भोवमुगाळ सर पदवीदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हाती घेतला आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुजें उतर आयकोनची वर्ती कृपा आनी दया तुवें आमचेर वतलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता परत तुजें उतर आयकोनच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयल्यात आमकां हर एकल्यांक तुज्या अधीन समर्पण दिताना न्ही पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान आमी मानून घेवन आमची जिणी तुज्या सेवेक समर्पीत जाल्ली जावंक हें आमी तूं फावो करताय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोवमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो हर एकल्या लागीं पवित्र पुस्तक आसा गी देवाचें उतर आसा गी बायबल तुमी हाडला गी घरांत हांव येतना बायबल तुमी हाडल्यार तोच बायबल वापस तुमकां घरा व्हरून पावयता प्रेज द लॉर्ड घरांत हांव तुमच्या देवाक तुमी आपोवन हाडला जाल्यार तो देव परत्यान घरा वेता गी वसाना त्या तो देव सांगता तुकाय घेवन वेता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी आयकलें देवाचें उतर चिंत तुमी आयकलें मू सगळ्या प्रत्येक देव तुजी सबाय दाखयतलो नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी देव भिरांती वरवीं महिमा देवाच्या पवित्र देवाच्या उतराच्या बोळान हें सगळें जातलें म्हणून कशें जाता हें सगळें देवाच्या उतराच्या बोळान जाता म्हणून आमी आयकलें आज तुका आनी म्हाका देवान हांगा आपोवणें दिलां वय मू कित्याक आपयलां तुज्या आनी म्हजी खंतीची वस्तुरां काडूंक लजेची वस्तुरां काडूंक वेळापाची वस्तुरां काडूंक आनी ताच्या बदलाक आनंदाची वस्तुरां तुका आनी म्हाका दिवंक ताणें आपोवन हाडला मोगाळ भावा भयण्यानो वय की न्हय देखून हें देवाचें उतर जेजू आमचे सांगता आसतना आमी भिवची गरज आसा गी उडोली फादर जेरीन सांगलां वांकडे तिंकडे रस्ते कितें जातले नीट आनी सपाट जेजू देवाचें उतर तुजें आनी म्हजें जिवीत नीट सर्गींच्या राजाक वचूंक तयार करता देखून आमी भिवची गरज पिड्डे शिड्डेक भियेना वायटा विघ्नांक कावजेना जेजू म्हजो धांवून येता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो देवाची खुशी नासतना ह्या संवसारांत कोणेय जल्मोवंकी जायना जियोवंकी जायना मरोवंकी जायना आमी जल्माल्यांव या जियेल्यांव हांगा स्वास घेता जाल्यार ही कोणाची खुशी जावन आसा ही देवाची खुशी जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ताजे विणे कितेंच करूंक आमी साध्य ना आज आमकां हाडयलां कालतें करना बसयलां संवसारांत विंगड केलां ही सगळी ताजी महिमा जावन आसा आमी कांय सादारणां घेवचे मनीस गी तुमी चिंतून पळया आमी ह्या संवसारांत सुटचें म्हणल्यार वागाच्या घासांतले सुटल्ल्या बरी शिकारी तितल्या कठीण वय की न्हय ह्या संवसाराच्या राष्ट्रवादींतल्या हातांतले सुटचें म्हणल्यार तितलें कठीण न्हय हें सरस्पराक मात्र साध्य तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत विंगड करूंक वागाच्या घासांतले चुकोवन हांगा बसयता 8 वरां वय की न्हय वय पूण मोगाळ भावा भयणीन आमी कितें करता म्हळ्यार एक फावटी इल्लेशें संवसारी रितीनच आमी जिवंक आशेता इल्लेशें संवसारी रितीन आमी जिवंक कुशी व्हरता दाखल्या खातीर तुमी जाणात इल्लें तेल उणें खावचें इल्लें ऑयल उणें खावचें इल्लें रेड मीट उणें करचें आनी इल्लें डायटींग करचें ह्या वरवीं कुडीक इल्लीशी भलायकी आसा वय आसा मू इल्लीशी भलायकी आसा वय पूण संपूर्ण भलायकी तुज्या आनी म्हज्या कुडीक केदळा मेळटा जाणान गी आमचें चिंताप बदलितना मन बदलितना संपूर्ण भलायकी मेळटा केदळा मेळटा चिंताप आनी मन बदलितना कुडीक मात्र न्हय आत्म्याक तुज्या भलायकी मेळटना ती आत्म्याची भलायकी कुडींत डायवर्ट जाता वय की न्हय त्या जाल्यार आत्मय भलायकेंत आनी कुडी उडयली फादर जेरीन सांगलां आमचें कितें तेजी मन बदलाची मन बदलतना जिणी बदलता म्हटलें पाद्र्याबान कितें बदलाची त्या जाल्यार कितें बदलता मात्र न्हय तुवें मन बदलितना मात्र देव मन बदलिता केदळ पर्यंत तूं मन बदलिनाय देवी मन बदलिना हांवें मन बदलितना कितें जाता देव मन बदलिता जेजू मन बदलिता तुमी जाणात न्ही गी निनिवे शारांत योना प्रवादी गेलो वय मू ताणें सुवार्ता परगट केली वय मू सुवार्ता परगट केल्या उपरांत असली जिणी जियेले ते तांची जिणी पळोवन सरस्पराक मन बदलीचें पडलें गी ना थंय बरयलां देवाक मन बदलीचें पडलें खंय आनी आजी फादर जेरीन आमकां सांगलें जेजू खंय वेचो आसलो जेरिको शाराक वेचो आसलो
पूण जाकेवाची जिणी पळोवन देवाची वाट ताणें बदलिली, देवाचें मन ताणें बदलिलें. जेजून जाकेवाक थंय जेरिको गोंयचें कॅन्सल कर, जेजू खंय गेलो? पळया, तूं मन बदलितना कोणाकय दिवचे आशिर्वाद तो तुका दिवन वेता, कोणाकय दिवची भेट तो तुका दिवन वेता, आनी कोणाकय दिवचें इनाम तो तुज्या घरा सोडून वेता. मोगाळ भावा भयणीनो, कोणाच्या घरा वसोंक आसलो तुजे थंय तो घट्ट निट्ट फिट्ट रावलो. एक मन बदलितना कशें तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद, कोणाचेय आशिर्वाद, खंयच्याय गांवचे आशिर्वाद ते तुका जाले, म्हाका जाले. देखून आमी कितें करीचे? मन बदलीची, चिंता बदलीची. गुड थॉट्स आनी गॉडली थॉट्स म्हणटात. खाली गुड थॉट्स न्ही, खंयचे? गॉडली थॉट्स. धाकल्या खातीर दाविदी आसलो, गोलियाती आसलो वय मू. दाविद ल्हान भुरगो, पूण गोलियात लांब दीग सैनीक. दाविदाचे चिंता पळया, दाविदान कशें चिंतलें पळया. ह्या लांब दीग गोलियात आतां हांव कसो बाचाव जातलो गी म्हूण ताणें चिंतूंक ना. बगार आकाश आनी पृथ्वी रचलेल्या सरेस्परांतान वो गोलियात कसो बाचाव जायत गी म्हूण ताणें चिंतलें. चिंता पळया. पेद्रू आनी जेजू आसले वय मू. पेद्रूचे चिंता कितें जाणान गी? जेजून मेल्यार होडना हांवें जियेची, पूण जेजूचे चिंता कितें? हांवें मरोन पेद्रूक जियेची. चिंता पळया. या जेजू आनी जुदास आसले वय मू. जेजू केदाळारी जुदासाक कितें सांगतलो? ताजे चुकी दाखोवन दिवन मोगान इश्टा बाळा पुता म्हणून ताका बरें करूंक पळयतलो, ताका जिवीत दिवंक पळयतलो. जुदास कितें चिंतलो? हाका धर्म दिवंक खंय एक बरो संद्राप मेळात गी म्हणून कोणाचें चिंताप? जुदासाचें चिंताप. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना तुज्यान म्हजें चिंताप सारकें जाता, आमची आत्म्याची भलायकी, मन बदलतना कुडीकी भलायकी आनी सगळीं देवाची आशिर्वादां तुजी आनी म्हजी. मन बदलूंक जाय गी. कोण बदलिता? देवाचें उतार बदलिता. सकाळीं जावन आयकता कितलें बदलालें वय मू, आनी कितें बदलातेलें. पळया, देवान तुका आनी म्हाका मुखार देवी दवरला, संवसारी दवरला. कितें दवरला? देवी दवरला, संवसारी दवरला. कितें जाय तें तूं विंचून काड. पूण देव असो गी, तुवें संवसार विसल्यार भरपूर तो तुका दिता, पूण देवाक तुवें विसल्यार भरपूर ताज्या आशिर्वादांनी तो भरता. कितेंय तो दिता, दोनीय तो दिता. पूण आज तुमी आयकलें देवाचें उतर. फादर जेरीनी तें सांगलें, जर तूं देवाक विंचून काडताय, ह्या प्रत्येक तो तुजी सोबाय दाखयतलो. कोणा विंचून काडल्यार? आमी बेश्टे ब्युटी पार्लरांत वचून आमची सोबाय कितली वाडयल्यार वाडताय ती, जायना. पूण देवाक विंचून काडल्यार मैजे बरी. मैजे कसो परजळलो, दाविद्राय कसो परजळतलो. दाविद्राय त्या परजळांत आसलो, देखून ताणेंय म्हणलें, सोम्यांचेर तुमचे नदर मारा, तुमी कितें जातल्यात. दाविद्रायन तें बरयलें धर्मशास्त्रांत उतार. मोगाळ भावा भयणानो, देखून तुज्या आनी म्हज्या मुखार देवी आसा, संवसारी आसा. कितें जाय तें तुका विंचून काड. आनी ह्या पवित्र बायबलांत जायते दाखले आसा तिनांत विंचून काडिल्ले. अब्राहमान ग्रेस्तकाय सोडली, सरेस्पराक विंचून काडलो. जॉबान ग्रेस्तकाय सांडली, सरेस्पराक विंचून काडलो. जेजू क्रिस्ताचे 12 शीस ग्रेस्तकायक सोडलें, कोणाक विंचून काडलें? जेजूक विंचून काडलें. आज तुजे आनी म्हजे मुखार विंचवण आसा, कोणाक विंचून काडताय? कोण जाय? ग्रेस्तकाय जाय, संवसार जाय, जेजू जाय. तुजे आनी म्हजे मुखार आसा मोगाळ भावा भयणीनो. कोणाक जाय आमी ताका विंचून काडयेत. आनी तुमी जाणात मोगाळ भावा भयण्यानो, आनी देवा विशयांत आनी संवसाराच्या मनशा विशयांत उलोवचें जाल्यार आरांबारच देव मनशांक रचून खुशी जालो की चुरचुरलो. पळया न्ही, पयल्या वासवरां पयल्या बुकांतच बरयलां, मनशाक रचून देव चुरचुरलो खंय. मागीर इल्ले मुखार गेल्यार सावलूक राय करन देव चुरचुरलो खंय. कोणाक चुरचुरलो? सावलाक राय केलो म्हण आपूण चुरचुरलो म्हणटा. हांवें म्हज्या एक मतीन एक भिरांता, ह्या एंड्रूक शिकोणदार कन खंय म्हणे हांव चुरचुरचो ना. पळया, म्हाका एक भिरांत आसा. खंय म्हणे देव अशें सांगात, ह्या एंड्रूक एक शिकोण दिवंक हांव विंचून काण चुरचुरलो न्ही गी म्हण देवान सांगूंक नजो. म्हणजे एक भिरांत म्हाका आसा. तुमकां आसा गी ना ती? देवान तुका रचून हांगा हाडला, तुवें खुशी करीची गी, ताका खंतीर घालीची. कितें करीची? खुशी करूंक पळय, देवाक खंतीर घालूंक पळय नाका. जेजू विशांत जेजूची जिणी पळोवन, जेजूची साल पळोवन देवान कितें म्हळें सर्गार थावन? हो म्हजो, तो म्हाका चड मोगाचो सोडलें तुमी.
हो म्हाका चड मोगा असो तो म्हाका मानवाला देव तुजे विशयांत म्हजे विशयांत हिंस उतरां उलोवंक आयकता अशें उलोवंक अशें येता पूण संवसार सोडिना मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून हें देवाचें उतर तुमी कितलें वाचतात आयकतात सत मानतात ह्या उतरा प्रमाणे जियेतना आमी देवाक मानवता आनी देव तुका आनी म्हाका मानव अशें करतलो हेरांक आमकां सगळ्यांक शांती जाय वय मू पीस जाय पूण पीस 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 जाल्या संवसारांत वडली फादर जेरीन सांगलें ह्या उपादेशांक चीत दिल्ली जाल्यार म्हजी शांती एका न्हंये बरी आनी म्हजें समाधान दर्याच्या ल्हारा बरी जाता म्हण वय मू कितें करी जे आमी उपादेशांक चीत दिवन आयका भाऊ विजय केदाळारी सांगता चीत दिवन आयकता तो सुपळ जाता म्हणटा कोण सुपळ जाता आतां तुमी आयिल्ले जायते आसात थोडे मोहन खंयी व्हरून बाबा रिक्षान सकाळीं सांगल्या बरी बॉडी प्रेजेंट मायंड एबसेंट पूण चीत दिवन आयकतना तूं कितें जाताय सुपळ जाताय कोण सुपळ करता तें देवाचें उतर तुका सुपळ करता देखून आज आमी आयकवया वडली ह्या बायेन उल्लेख केलो देवान जिवांक मात्र विंचून काडलां गी ना सगळ्या बायबलान तुमी पळयल्यार पोरण्या सोल्ल्यांत नव्या सोल्ल्यांक जायत्यांक ताणें विंचून काडलां कोणा कोणाक विंचून काडलां मोठ्यान आमी ध्यान करया थोडो वेळ आसा पयलीं आमी सुरू करया हें सगळें तयार करता देवाचें उतार वय मू तुका आनी म्हाका पवित्र करता मन बदलशें करता बरी जिणी जिवंक वाट दाखयता वांगडे तिंगडे वाटो सारकें करता हें देवाचें उतर तें आमी कितें जावन आसा आयकवया जेरेमिया प्रवादेचो बूक अवस्वर 23 वळ 20 आनी 9 आमी आयकवया जेरेमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 वास म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय गाय म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर थें आनी तें खडपां फोडतेले आतोडे सारकें न्हय गाय उडोली फादर जेरीन आमकां काण दिलें वय मू एकलो खडपार घर बांदता आनी एकलो खंय बांदता रेवेर बांदता पूण आमचीं घरां खंय आसात आज खडपार आसात संवसारांत कितेंय चड उणें जावं दी आमी कांय भिवची गरज इज्रायल आनी लेबनान आनी खंय रशिया खंय झुजां जावं दिता आमकां तें कांय पडोवन वचना कित्याक आमचें घर खंय आसा खडपार आसा जाल्यार आमकां भिरांत ना आनी देवाचें उतर उज्याक सरी केलां वय मू उजो कितें करता भस्म करता उकडिता बसता नितळ करता मेळो काडता वय मू वय की न्हय उजो कितें करता एक्सपोज करता एक्सपोज म्हळ्यार समजता मू बहिरंग पडी सुद्दां दे म्हणटात कन्नडांत बहिरंग दाखयता कितें गी म्हणून दाखल्या खातीर आतां बरें एक तुज्या हातांत तांबडें कांकाण गी चेन गी करयामणी गी नेकलेस ही हाण दिलो तूं कितें म्हणटाय अबा हें भांगार बरें परत जळटा वय मू बरें शायनींग आसा हें कलें म्हणटाय तूं हें भांगार म्हणटाय पूण हेंचो व्हरून तुवें उज्यांत घाल्यार उजो एकच पाटी भांगार म्हणना उजो करेक्ट ताची परिक्षा करता ते 18 कॅरेट गी 22 कॅरेट गी 24 कॅरेट गी म्हूण सगळें तुका आनी म्हाका सांगता दाखयता उजो कितें करता परिक्षा करता आज तुज्या आनी म्हजें जिणयेची परिक्षा कोण करता देवाचें उतार करता तूं 18 कॅरेट गी 22 गी या प्युअर 24 कॅरेट गी म्हणून तुका आतां आयकता आमकां कळटा मोगाळ भावबडीनो ओडोली फादर जेरीन सांगलें कोणेंय तुज्या आनी म्हजी चुकी दाखोवन दिवचे गरज ना तुजें अंतस्करण खांतयता तें आयकताना खांतयता की खांतयना तुजें अंतस्करण खांतयता तुवें कितें केलाय पळय तूं चुकीदार म्हणून सांगची गरज ना एक पाटी बेजार करिनाका तांकां शिकोणदारांक कितें लागता गे म्हळ्यार आमकां आतां हांव शिकोणदार हांव शिकोण दितां शिकोणदाराक बसलो पुरो लोक पातकेचो दिसचो हांव कोण हां आतां शिकोणदाराक हर एक लोक पातकी दिसचो जाल्यार आमी चुकोवन पडटा हें पडना हर एकले आमी चुकोवन पडटा आनी चुकोवन पडले जाल्यार आमी बोट दाखोवची गरज ताजें अंतस्करण खांतयता हांगा उतार सांगतना आनी वडोली फादर जेरीन सांगलें आमी भितर होली वय मू पूण भायर गेल्या उपरांत आमी होळी गे भितर मात्र होली न्हय भायर गेल्या उपरांत आमी होळी कलर चेंज जावचो म्हणलें पद्रेबान हें देवाचें उतर हांगा कितें जाता तूं कलर चेंज करन येताय पळय तें परतून नितळ करता तो कलर परतून सारको करता उज्यांत घालता बरें लासता आनी परत्यान तुका नितळ करता अशेंच आमी कितलीं वर्सां जावन कलर घालचो नितळ जावचें कलर घालचो नितळ जावचें जावन आसा वय मू आसा की ना हें देवाचें उतर उज्या सारकें मोगाळ बाबडीन तें तुजें म्हणजे जिवीत नितळ करता कितें मेळो आसा पळय देवाक पसंद नासलो कितें करता तें काण्ण उडयता
आम्ही म्हणटा न्ही देवर वाक्य सजीव वाक्य ಕೇಳಲು ಆನಂದ ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ उडोली पाद्रेबान सांगलें आमी ताळो मात्र जुवांव ताळो मात्र पूण संदेश कोण देव संदेश कोण जेजू संदेश कोण पवित्रात्मो संदेश कोण हें देवाचें उत्तर जावन आसा संदेश मोगाळ भावा भयण्यानो हें तुजें म्हजें जिवीत नवें करता नितळ करता कितें वांगडी तिंगडे वांटो आसा हें सारकें करता आज म्हजें जिवीत कशें सारकें जालां हें उतार वाचून हें उतार आयकून आनी एक एकच चुकी सोडन विसरून पुरा एक एकच लासून उडयता कितें करता एक एकच लासून उडयता एक शनवार आयले एक लासून उडयता एक शुक्रार आयले आनी एक लासून उडयता लासून उडोवन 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 मागीर 24 कॅरेट प्युअर मात्र उरचे आनी ते प्युअर जाल्यार मात्र आमी थंय वचूंक जाता मागीर ना जाल्यार जायना पळया आतां तूं उतार वाचून आसाय आयकून आसाय आनी भावार्थान जिवन आसाय त्या उतरां सांगता एक दीस तूं एक जाताय की जायनाय पळया हें देवाचें उतर आयकून सत म्हणटना त्या उतरां सवे आमी एक दीस एक जातले तुमी दावीद राया विशयांत आयकलां वय मू दावीद राय एक बरें उतार सांगता पळया कीर्तन चुवकावस्वर 23 वेळ आमी आयकोवया साम 23:6 आयका बरें एक उतार सांगता पळया तो सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगत दितली खरेंच म्हाका सांगात दितेली सुरेस्पराच्या घरांत हांव सदां खाल रावतलो म्हाका बारीक खुशी कितल्या पटी फादर जेरीनी त्या दाविदा विशयान सांगचें ताणी ताका मोग ग्रेस्तकायचेर ना संवसाराचेर ना देवाच्या मोगाचेर आनी देवाच्या दयेचेर ताचो पळया न्ही पातयेणी पळया म्हाका ग्रेस्तकाय सांगात दितेली ही म्हजी राज पदवी सांगात दितेली म्हजें सिंहासन म्हाका सांगात दितेली म्हजे 12 बायलो आसा ते म्हाका सांगात दितेली कितले पूत आसले ताका ते सांगात दितले खंय म्हणी बरयलें गी तेणें खंय म्हणी सांगलें गी देवाचो मोग म्हाका सांगात दितलो आनी देवाची दया म्हाका सांगात दितले म्हणलें ताणें आज तुका कितें सांगात दिता तुकाच तूं विचार पयशे सांगात दिता गी काम सांगात दिता गी बायल सांगात दिता गी दादलो सांगात दिता गी अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मन म्हजें उपकार तुजो बावडून बोरला व्हडा आनंदान म्हाका आतां सांजेर वरें सांगे म्हण हांव सांगते रावता आतां तितली दया तितलो मोग ताणें दाखयला की दाखोवना पळया खंय आसले आमी खंयसर हाण ताणें आज आमकां उबो केला सांपावलून आज म्हणलें न्ही की सोम्याक मागीर सदांच अर्गां दिवंक फावो म्हणलें वय मू हाच्या वाचपान तुमी आयकलें न्ही की सदांच हर एक घडी ताका अर्गां दिवंक फावो म्हणलें सदांच एक घडी चुका नासतना देखून दावीद राय पळया ताच्या दयेक आशेवन आसा ताच्या मोगाक आशेवन आसा आनी ताजी आशा पळया परत्यान वाचते उतार ताजी आशा करेक्ट कळटा कितें गी म्हणून सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगत दितली सुरेस्पराच्या घरांत हांव सदां खाल रावतलो खंय ताका रावोंक जाय पळया उडोली बाबा रिक्सानान तो उल्लेख केलो येतेले वेतेले जायते आसात आवाक जावाक जायते आसात वय मू पूण परमनंट रावतेले नात हांगा दावीद राय इमिग्रेशना विशयांत उलयना सिटीजनशिपा विशयांत उलयता इमिग्रेशना विशयांत तो सिटीजनशिपा विशयांत उलयता परमनंट ताका कितें जाय ती ग्रीन कार्ड जाय थंयच रावाची मोगळ बाबा पयण्यानो आशा पळया आनी फादर जेरीन केदाळारी तांच्या विशयांत सांगचें उतार आसा दावीद राय खंय रावोंक आशेतलो जियेतेलाच्या देशांत ताजी रावची आशा इस्रायल न्हय लोकां सांगाता न्हय त्या पदवेदारांत न्हय त्या सिंहासनार न्हय जियेतेलांच्या देशांत ताजी रावची आशा कालच्या दिसा फादर जेरीन तांच्या शिकवण्यान सांगलें देवाचें तर म्हणटा तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमी देवाच्या भिरांतीन चलशात जाल्यार ह्या धर्मशास्त्राक पाळो दिशात जाल्यार लांब आऊक आनी बरें जिवीत तुमकां पाद्र्याबानी उतार सांगून कोणी म्हणे एकलें आसल्यार दाखया म्हणलें आजो पूत आनी नातू कोणी म्हणे एकलें आसल्यार दाखया म्हणलें बारीक कश्ट न्ही गी बारीक कश्ट उडोली सकाळीं बाबा रिक्सानांनी तो उल्लेख केलो न्ही गी कितें सांगलें रिक्सानान स्मारक खांबो म्हणलें वय मू
पाद्र्याबाने मागे तो परत्यान उल्लेख केलो, स्मारक खांबो म्हळ्यार सदांच देव तुजो उगडास दवरतलो, ह्या देवाच्या उगडासान तूं उरतले. दावीद रायक हें जायची, सदांच सरस्वराच्या घरांत म्हाका रावोंक जायची. खाली आवाक जावाक नाही. आमची इंडियन क्रिकेट टीम आसा पळय, तुमच्या लो मया या, तुमच्या लो मया या, तशें नाही. आमी म्हणटा न्ही, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या शांतीच्या. आमी गोंया वेताना हें कंतार सदां न्हीद तें गाडयेर आमच्या वचचें. आनी गोंया बैंदूर येता येतना फादर जेरीन सांगचे, वळे एंड्रो तुजे शांतीचे बैंदूर आयिल्ले म्हणून. म्हाका थंय बैंदुराक वचोंक नाका मिठा उदक. आनी ती खुद्द दिसोन गेल्या जाता तो जागो आनी तें घर. हांगा दावीद रायची आशा पळया मोगळ बाबा भयण्यांनो. ताज्या घरांत म्हाका परमनंट रावचे, थंयचें सिटीजनशीप म्हाका जायचे, हांव सोडिना. आनी आज शिकवण्याच्या सुरवेर फादर जेरीन सांगलें, एक एक पोटी आमी कितें पुंजयल्ली शांती आमी कितें करता, उगडयता. केदला उगडयता, ह्या सोम्याक आमी सांडून वेता, पयस वेता. पुंजयल्ली शांती कितें जाता, उगडयता. बरो एकलो दाखलोय दिलो न्ही एक बाबाचो, तो दाखलो आयकलो मग तुमी. पाद्र्याबांनी सांगलें, भारी एक देवाचे उतराची जाणवय आसा, कंतर आसा पुरा म्हणलें न्ही गी. म्हाकाय 2 दीस मेळ्ळो हांगा च्या पियेताना. ताणें म्हाकाय सांगलें, ब्रदर इलें अशें न्ही तशें सांगात जायत म्हणलें हांवें. म्हाका इल्लें एडवायस दिलें, अशें सांगा तशें सांगा जायत म्हणलें. हांवें पळय एक 6 म्हयने रावता जाल्यार म्हाका सांगचें म्हण चिंतलें हांवें. पाद्र्याबान मागीर म्हणलें, आतां तो टायट काय म्हणटना पुरो हू जालें पुटी. सांत पावल म्हणटा, तिमोथेक कोणाच्या माथ्यार हात दवरून कुडले मागोवंक वचनाका, 6 म्हयने ताची परीक्षा कर म्हणटा. कितले म्हयने? 6 म्हयने परीक्षा कर, उपरांत माथ्यार हात दवरून मागणें करूंक आमसोर करिनाका म्हणटा. बावडताची ताची परीक्षा कर, तो सारको आसा की ना. जिबेर पुरा देवदूतच. जिबेर कोण आमी? पुरा देवदूतच. कोण आतां खोटे आसात, पूण पुरा हांगा बायबल वाचचेच आसले. आतां बायबल वाचना जाल्यार कोणी आत गी, आतां कोण निवले. आतां पातकी खोटे चोर हे पुरा कोण? हे पुरा बायबल फडकी रे कोण बायबल पळय. निश्चय कोणे देव निदाना, देव जन्मेना म्हणून सांगलेच पळय. पळय देवाची चॅलेंज, तूं निदान हांव न्हिदोवन दाखयता तुका. आमी असले खडपी जाल्यार कितें करूं जाता देवान? देव म्हणटा न्हिदे, खंय रावंक जाय तुमकां? ताज्या घरांत रावची आशा जाल्यार आवाक जावाक न्हय, येवन वेचे न्हय. भावान त्या सांगल्या बरी त्या स्मारक खांब्या बरी त्या देवळांत उबे रावतलो, सरस्वराच्या मंदिरांत उबे रावतलो. सदांच तो म्हज्या उगडासान, हांव ताज्या उगडासांत आसतलो. देखून मोगाळ बाबडीन पळया, सांत पावल एक उतार सांगता, म्हाका आपयला म्हणटा. हांव वयच्या गर्भांत आसतना म्हाका आपयला म्हणटा सरस्वरान सांत पावल. गलात बरयलें पत्र वस्वारी 1:15 तावन मुखार आयकोवया. गलेशियन चॅप्टर 1:15 आनी मुखार म्हाका 17 पर्यंत वाच. पूण हांव जुल्माच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो. कोणे विंगड केलो? पळया, जल्माच्या पयलेंच निजाय की आमी बायबलांत बरयल्ल्या प्रकार आमी कितें चिंता, सावलेक 30-35 वर्सांच्या प्रायर आमी आयिल्लो म्हण चिंता वय मू. ताका निजाय की विंचून काडला केदाळा? ताका खबर आसा गी ना. म्हज्या बरी हांव सोरोप्यान वाटेर पडलो, तो संवसाराच्या दृश्टीन गेलो. म्हाकाय कळीत ना, ताकाय कळीत ना. कित्याक आमी संवसाराच्या दृश्टीन जीव नासल्या. कशें जीव नासल्या? कालच्या शिकवणेंत ती फादर जेरीन सांगला, जर तुजी आत्मीक दिश्ट ना, तूं काळोखाची कामां करूनच रावताय. जावं परो सेवेंत आसाय, शिकोणदार आसाय, जमतींत आसाय जाल्यार तर तुजी आत्मीक दिश्ट जाला ना जाल्यार तूं काळोखाची कामां करूनच आसताय. तुका आत्मीक दिश्ट मेळ्ळा जाल्यार मात्र तुका सोम्यांचें विंचवण कितें, आपोवणें कितें म्हण कळटा. नाजाल्यार आमकां तें कळना. पावलो खुद्द सांगता, ताका मागीर कळ्ळें. पळयतात म्हण ताका मागीर कळयता. तुका 35 वर्सांच्या प्रायर न्हय, आवयच्या गर्भांत आसतनाच तुका हांवें कितें केलां?
विंगड केला. कित्या खातीर विंगड केला? आणि ताच्या साकरेक आपयलो. हा, कोणाची चाकरी करूंक? सोम्यांची. आमी भागी सोम्यांची चाकरी करतली मग भावा भयण्यानो. आतां तुमी आयकातात, हांव प्रगट करता, हांगा खंयची सेवा जाता जाल्यार हें कितें जावन आसा? सोम्यांची साकरी जावन आसा, साकरी. आनी ताका विंगड केलो म्हणटा. त्या प्रमाणे तुवें आनी हांवें इल्लेशे संवसारांत कितें जायची? ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमकां, पेस्तां करा, परबो करा, पण तुमी घरा भितरच गो बायलां कितें करा? ओडोल बरो दाखलो दिलो जॉर्जी. आतां ताका संवसाराची एलर्जी ना, तो आसा जेजूचे एनर्जंत म्हणून. पळय सांगून आयको ना तुमी? जॉर्जीक आतां एलर्जी कित्याक भरला तो? एनर्जेन भरला. आतां आमी गायता, म्हजी पत्नी गायता घरा वचून. पळय पेस्तां करा, परबो करा. आमच्या कुटुंबांनी कित्याक जायना? स्तुती गितांनी गायनांनी न्ही आमी म्हणटा आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया, रास करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया. बसला तो. आमी कितें करची? ताची साकरी. साकरे खातीर म्हाका विंगड केला. माते सुवार्ता प्रगट करून विंगड केला म्हणटा. मुखार वाच, ऐका. आपल्या पुताक एर जातीच्या लोकांमध्ये प्रगट करचे खातीर ताका मुजे थंय ताणें उगडापो केलो. जेजूक प्रगट करचे खातीर ताका उगडापो केलो. ह्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागचें आलोचन घेतली ना, वा मुजे आदी दर्द जाल्लेल्यांक मेळोवंक जेरुसलेमा हांव गेलो ना. बगार तक्षण हांव अरबिस्तानाक गेलो आनी उपरांत दमास्काक पाटी आयलो. तो कितल्या बरें सांगता पळय. कोणाय लागीं हांवें आयडिया प्लॅन जाणवाय घेवना, या शिसा लागीं जावन घेवना, या जुदेव लागीं घेवना. तो सीदा खंय गेलो? अरबिस्तानाक गेलो म्हणटा. अरबिस्तानात 3 वर्सां आसलो. अरबिस्तानात त्या रेवेर दिंबयेर पडून 3 वर्सां तो मागण्यार आसलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, थंय वचून ताणें सुवार्ता प्रगट करूंक ना. कोणाय लागीं विचारिना, कोणाक सांगाना. सोम्या तुवें म्हाका विंचून काडलाय न्ही, म्हजे लागीं ये, म्हजे सांगाता राव, जिये आनी तूं उलय म्हणून. खंय गेल्लो तो? अरबिस्तानात. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार ह्या अरबिस्तानाच्या गरमेच्या वेळार कशी गरमी आसता, ह्या हिंवाच्या वेळार हिंव कशें आसता. 3 वर्सां ध्यान परवाशा जावन मागण्यार ताणें काडलां. मोगाळ बाबा भयण्यानो, आज सोम्यांची साकरी करची म्हळ्यार तुवें आनी त्या मागण्याच्या जिवितांत भागीदार जायचे. परच्या हप्त्यांत फादर जेरीन सांगलें उगडास काडटा तुमकां. जेजू दिसाक सुवार्ता प्रगट करतलो आनी राती कितें करतलो? बापा लागीं वचून रातभर तो मागण्यार आसलो. पळय, ह्या 12 जाणां शिसांक विंचून काडच्या पयलें रातभर तो मागण्यार आसलो. खंय एक मागण्यांची कितली गरज म्हण जेजू कशें तुका न्ही म्हाका दाखयता. पळय ताणें मागण्यांची गरज आसली की जेजून. वाऱ्याक राव म्हळ्यार रावता, देंवचार धांव म्हळ्यार धांवता, मेल्लो उठ म्हळ्यार उठता. ताका मागण्यांची गरज आसा गी. म्हाका एक संगती म्हाका बायबलांतले अशें म्हाका बदलितात म्हजें मन. पळया, फाल्यां ताका कुर्सार मरोंक आसा वय मू, फाल्यां कुर्सार मरोंक आसा, पूण आज दिंबयेर पडून घळघळ्यान तो मागता. हांवें चिंतचें, जर फाल्यां म्हाका मरोंक आसा म्हण कोणें सांगल्यार, पाशी दिता म्हण सांगल्यार, बरी एक चिकन बिरयानी कर, म्हजी कूड हांव तयार करता आसलो वय मू. फाल्यां मरोंक आसा जर आज कित्याक दिंबयेर पडून मागाचें मोगाळ भावा भयण्यानो. एक उतरां तुका न्ही म्हाका पळया जेजूक कित्याक. फाल्यां मरोंक आसा न्ही, आज बरो न्हिदता, ह्या कुडीक विशेव दिता, आराम दिता, इल्लें खुरीस वोंक हांव बरें इल्लें स्टॅमिना करता म्हण चिंतूं ना ताणें. आमी थोडे आसा संवसारांत, ओ कितें संवसार, फाल्यां वसोंक आसोंक न्ही, आयज तावडे खावंक पिवंक न्ही, असले चिंताप घेवन थोडे कितले जाण ह्या संवसारांत आसात. तुमी जोशुआ विशयांत आयकलां जाल्यार मोइजेच्या उपरांत मुखेलपण कोणाक दिता सरेस्पर देव? तरणाट्या जोशुआक दिता. जोशुआक कितें म्हणटा की म्हळ्यार सरेस्पर, ते वचून झूज करच्या पयलींच तो देश हांवें तुज्या अधीन दिला म्हणटा, तुज्या हातांत दिला म्हणटा. पूण हातांत दिल्ल्या कडले ताका मेळटा की ना, ताणें झुजून घेवंक आसलो, ताणें तयारी करूंक आसलें, देवाच्या उतरांत थिरवंक आसलें. भियेनाका, धैर्य घे, देवाचें उतर घे तुज्या वांटार, हें पाळूंक आसलें. तुमी जाणात एलिया प्रवादी विशयान तुमी जाणात वय मू. एलिया प्रवादी एक बोळादीक प्रवादी. मोड जावं दी म्हळ्यार जातलें, पावस येवं दी म्हळ्यार येतलें. पळया, सरस्परा देवान ताका सांगलें वच आनी आहाबाक सांग पावस येतलो म्हूण सांग म्हणलें वय मू. वो वचून प्रवादी येवन ताज्या सेवक आसा एलिशाक सांगता, एलिशा न्ही सॉरी गेहाजी न्ही, गेहाजीक सांगता वच आकाशार मोड आसा की पळय म्हणटा.
तो येवन कितें म्हणटा, दनिया हातांत इतलें ल्हानशें आसा म्हणटा. पळया जाल्यार त्याच जाग्यार सांगल्या फुडें दिंबेर पडून हात उबारून तो मागणें करूंक सुरू करता त्या पर्वतार. देवान ऑलरेडी ताका पावस येतलो म्हण सांग म्हणलां, जाल्यार प्रवादी मागण्यार आसा. आज देवान तुका नेमका जायत्यो भासवण्यो दिल्यात वय, पूण ते मागून तुवें म्हजें आनी आमचें करण्यो आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. पावलूक विंचून काडलां वय, पूण त्या विंचोवण्यांत आनी आपोवण्यांत भद्र जावंक कशें मागण्यान तो आपणाक विंगड करता. 3 वर्सां तो विंगड करता. अरबिस्तानाचे एकलोच जियेता. जुदेवांकी सोडता, ताज्या शिसांकी सोडता, सांगात सोडून तो विंगड जाता. कशें देवान ताका विंगड केला, ताज्या स्वंत जिणेन तोय विंगड जाता. आज संवसारांत जायतीं कार्यक्रम आसा तीं सगळीं तुका आनी म्हाका न्हय, देवाच्या भुरग्यांक न्हय. थोडीं विंचून आत्मीक रितीन मात्र आमी भागीदार जावंक आमकां विंगड केलां. आमची देख हेरांनी घेवंक आसा गी ना. पळया बायबलांत आनी एक एलिशा प्रवादी म्हण आसा वय मू. एलिशा प्रवादी एका गांवांत जीव नासलो, ताका घरदार कांय ना, अशेंच रस्त्यार जीव नासलो. तो सदांय वाटेर चलोवन वता आनी एक स्त्री ताका पळयता आनी स्त्री ताजी जिणी पळयता, वो कसो जियेता गी म्हणून. त्या एलिशाची जिणी पळोवन ही स्त्री वचून घोवा लागीं सांगता एक दीस, अळे आमच्या गांवांत एक देवाचो मनीस आसा, आमी एक काम करया, ताका घरा हाडयांगी, ताका एक रूम दिवयांगी, एक कदेल मेज आनी दिवो थंय दवरयांगी म्हणटा. घोव कितें म्हणटा, जायत म्हणटा आनी घरा येता. घरा रावल्या तक्षण त्या स्त्रियेक भुरगें ना म्हण देवाच्या मनशाक कळटा. तुवें देवाच्या मनशाक एक उपकार केलोय, तो मनीस कशें येवन त्या कुटुंबांतली एक गरज तीर्शिता पळया. आनी वो देवाचो मनीस म्हूण कशें सोदून काडलें स्त्रियेन, ताजी जिणी पळोवन, ताजें उलोवणें पळोवन, ताजी साल पळोवन, तो कसो जियेता गी पळोवन. हांव प्रवादी म्हूण तो सांगून भोवना. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें न्ही गी, आय एम हंबल, आय एम डॉंकी म्हणून गळ्याक उरलें. एकलो गळ्याक घालून भोंवतलो खंय, आय एम हंबल, आय एम डॉंकी. पाद्र्याबान सांगलें, तूं हंबल जाल्यार बोट घालूंची गरज आसाय. तुजी जिणी पळोवन, तुजी साल पळोवन, तुजी उतरां पळोवन तूं देवाचो मनीस आनी देवान तुका विंगड केला म्हूण कळटा की कळना. ह्या पासत मोगाळ बाबा भयण्यानो, आज देवान विंगड केल्लें पावलूक. आज तुका आनी म्हाका कित्याक हें बायबलांत बरयलां, तुका आनी म्हाका विंगड करूं. मुखार आमी आयकुया कशें तुका आनी म्हाका विंगड केला म्हणून. ताच्या पयलीं आमी आयकुया जुवांचो वंजेल वचर 16:30 आनी 3 आयका. जॉन चॅप्टर 16:33. कश्ट आसात. पावलूक विंचून काडलें, विंगड केलें, ताका कश्ट आसले. जुवांक विंचून काडलें, विंगड केलें, ताकाय कश्ट आसले. तुकाय म्हाका कश्ट आसतले ह्या संवसारांत आमी विंगड जाल्यार. जॉन 16:33 आयका. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. कितें आसतलें? तुजी ही पिडा तुका लास्ट म्हण लागी खंय म्हणे बायबलांत. तुजें हें लोन तुका लास्ट म्हण लागी ना. आसतलेंच म्हणल्यार कंटिन्यू जातलें तें. लास्ट म्हणून ना खंय सरी. आतां भयणी सांगलें न्ही गी, तिणें सांगलें न्ही गी, घरांत मनशां ना जाल्यार बरेंच म्हणलें. मनशां जाल्यार कश्ट म्हणलें. कित्याक कश्ट? कितलें सत आसा पळया. सत कितलें आसा पळया. जेजू म्हज्या सांगात आसा आनी जेजूक रांदून वाडची गरज, ताका बांगड्या कडी, ताका चिकन फ्राय. मार्ता रांदूंक गेल्ली मात्र जेजू जेवलो म्हण थंय बरो ना. तो कुडीच्या रुपार आसलो जाल्यार मार्ता रांदलें थंय जेवलो म्हण बरो ना. कितल्या बरें चिंता पळया. तुमी थोडी आतां चिंतूंक बरो. मनशां ना जाल्यार आसल्यार बारीक कश्ट म्हणून. पळया तुमी गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन एक बरो जेजू विशयांत एक घडीत सांगिल्लें. तुमकां उडास आसा की हांव उडास करता आतां. जेजू क्रिस्तान जायत्यांकी बरें केल्लें वय मू. पिडा गूण केल्ली, भुकेल्ल्यांक जेवण दिलें आनी कोडकारांक नितळ केलें, देवसार धांवडयलें, मेल्ल्यांक बरें जीव केले वय मू. हारी न्ही लोक ताजे लागीं बरो जालो. पूण निमाणे ताज्या कश्टांच्या वेळार कुरीस खांदार घेवन वतना कितलो लोक सोम्या सांगाता आसलो. तुमी आसल्या ती पळया. पयलो एकलो गेलो, मागीर इकरा जाणी गेले, कोणी नात. ताणें म्हणलें म्हजो बाप म्हजे सवे आसा. आज आमच्या लागीं पयशे आसा, सबाय आसा, घर आसा, कार आसा, सैरीं दैरीं इश्टा मंत्रां पूर आसात. जेन्ना तुका कश्ट आयली, पीड आयले, लॉस जाले, कोणी नात. जेजू मात्र आसतलो. कोण आसतलो?
जेजू मात्र आसतलो मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या कश्टांत थीर रावा. बाबा रिक्षानान सकाळी सांगले न्ही गी, बरो दाखलो दिलो आमकां. देवाची ही सृश्टी, सूर्यो, चंद्रीम, नखेत्रां त्या जाग्यार ताणें फिक्स केलां. तांकां तांचे काम दिलां. ती जागो सोडून वेतात गी. आजिले मोड आड आयलें म्हणून चंद्रीम सोडून गेलो गी. सूर्य म्हजो आंगार रावलो जाता म्हजो परजळ दिसना, आनी कडेन वयता सूर्य वेता गी ना. त्याच प्रमाणे तुका कश्ट येताना, विघ्न अनवरां येताना तुवें कितें करीचें? थीर रावाचें, थीर रावाचें, सोंड धांवचें न्हय. एक फावटी बायल घोव सांगता जी येताना, इल्लें आतां तूं तुवें जावचेंच न्ही गे. आमगेरी जाता. काल आमचो काजाचो दीस देखून कांय ना, संजे एक लढाय ना. तेय सांगून एकामेका सांगून ताणें म्हाका सांगचें आज काजारचो दीस, आज म्हण लढाय करना काय. हांवें ताका सांगचें साहेब आज म्हणे उलय ना, आज काजारचो दीस म्हण एक दीस खंय जावं ना. तो गेलो. तशें नी घोव बायला सांगता जी येताना, इल्लें तूं तुवें जालें. तूं तुवें जाताना बायलेन सांगलें की अळे साहेब हांव तुजे सांगता राव, म्हाका जायना. थोड्या दीस मोतीक समाधाना खातीर पुरा वस्तू पॅक करते आसा, बॅग भरते आसा. थोड्या दिसां खातीर हांव तुज्या भयणीच्या घरा वचून रावता म्हणून त्या बाय सोडून गेले. खंय वयता ना भयणीच्या घरा. आका पळोवन आणी सांगलें तर तोय भितर गेलो फटाफट. भितर गेलो, दार बंद केलें. बायल भियाले आनी कांय आतां घोव बेला मध्ये भिरांत दिसच न्ही, कांय कर घेता गी म्हणून पट्टा बी भितर गेले. पळयतना वय बॅग घेवन पुरा वस्तूर भरते आसा. अरे साहेबा तूं खंय वयताय? तूं म्हज्या भयणीगेर वयता, हांव तुज्या भयणीगेर वयता. आनी खंय वयचें? भुरगीं काय म्हणजे एकल्याची, दोगांची न्ही, आसतली हांगा. कश्ट म्हण भयणी गेला जाता. कश्ट म्हण भयणीच्या घरा गेला जाताय. भयणी कश्ट ना ती. आमचो भाऊ ब्रदर स्टॅनी केदाळरी पयले बरो धाकलो दितलो, पण म्हज्या मतीन तो आज वरेक आसा. आमची जिणी कशी गी म्हणल्यार एक पाको खंय पाक्यान कशें उमकळून आसचें वय मू. रात दीस उमकळोन ताका पुरो जावन दीस चिंतलें खंय काले उमकळचें रात दीस. कितें करया? सैऱ्यांच्या घरा या म्हण चिंतलें खंय. सैऱ्यांगर गेलो, इल्लें समाधानान जेवण. सैऱ्यांगर वयता वयताना पुरा सैरे कितें करनासात ते पयलेच उमकळोन आसात. सैऱ्यांगर गेला सुकाय. थोडी इंडियाचे खर कारणाक म्हणून दुबय वतात. आतां दुबय रांदून जेवना गी. दुबय गेला जेवण बंद जाताय. थंय रांदचें ना काय. थंय गेल्या उपरांत आंगाय कारमां काले साहेब आंगाय रांदीची, आंगाय वाटीची. खंय आतां खंय गेल्यार वाटीची रांदीची. आज मनीस कश्टांत धांवंक पळयता, पण कश्ट तुज्या म्हजे तान धांवनात. कित्याक देवान ते बरोवन घाला. आमी कश्टांत धांवंक पळयता, पूण कश्ट केन्नाय धांवनात. देवान ते कितें केलां? ते बरोवन घाला. हें कॅन्सर तुका लास्ट, हें हल्सर तुका लास्ट, ही पिडा हे तुका लास्ट ना. आनेक जाळार चाबल्यार आनेक कोरोना येता. हांवें कोरोना वेळार एक जोक आयकल्लो. वॅक्सीन सोदून काडूंक ते प्रयत्न करते आसले न्ही गे. त्या वेळार एक जोक हांवें वाचल्लो. एकल्यान मातशें बरयलां. अळे साहेबा तुमकां वॅक्सीन सोदून काडूंक जायना जाल्यार ते घाले वायरस पळोवन एक ग्लास म्हण सोदून काडा म्हणून. वायरस पळोवन म्हण धर मारया म्हणून. तशें मग भावा भयणीनो ह्या कश्टांक कितें फूल स्टॉप म्हणचें केन्नाय चिंतून खाता. हांव मागण्यांत आसा, हांव भावार्थांत आसा, हांव शिकोवन जाल्यार म्हाका कश्ट येना ना. ओडोली पाद्रेबान सांगलां, तुमी आयकूनच आसात, जायतीं जाणां भावार्थांत आसलीं, सतांत आसलीं, ह्या सभेतावन जमतीतावन देवातावन विंगड जाल्लीं केदाळा. कश्ट आयिल्ले, काम गेलें, ह्या विजा गेली, ह्या बिजनेस गेलें, ह्या कुटुंबांत मरण जाताना मरण जालें. आमी मागण्यांत आसा, भावार्थांत आसा, अशें कित्याक जालें म्हणून ती सोण गेली देवाक न्हय सभेक मोगाळ भावा भयण्यानो. सकाळी पाद्रेबान म्हणलें, कश्टांचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिश्टाव लायता, मेळटलो दैवीक आदार तुजो, उपकार बावडूंक कसो तुजो, आमकां दिल्ल्या सर देण्याचो, दिसान दीस उगडास काडतलो तुज्या. हांवें उलयता हांगा तरणाटो भाऊ नायजील आसा. एक दीस ताका हांवें सांगलें, न्ही बाबा इतले दीस शुक्रारा शनवारा काम सोडन रजा घालन, कितले तुजे बिजनेस लॉस करना हांगा बसताय न्ही, तुका काय मोतीन खाय ना गे म्हणलें हांवें. ताका ताणें म्हणलें, ब्रदर हांगा येवन हांवें जोडिल्ली शांती समाधान आनी भावार्थ आसा पळय,
आणि 100 वर्सां काम केल्यार ते पैशावर बी जोडूंक जायना म्हणटा तो. जाता गी ह्या संवसारांत ग्रेस्त आसले व्हडले व्हडले ग्रेस्त मनीस ते शांतीन समाधानांत आसा ती तुमी पळया. तेंच्या लागीं शांती समाधान ना. तांचें जिवीत कश्टान भरलां. एटलिस्ट आमकां भायल्यान कश्ट आसल्यार भितरल्यान आमी शांतींत आसा ना. भितरल्यान शांती आसा. आज म्हाका जावंक पुरो ग्रेस्त कांय ना, संवसाराचें कांय ना, पूण भितरल्यान कितें आसा. कसली पिडा आयल्यार हांव सोंसतां. कसले कश्ट जाल्यार म्हाका येवं दित. कितले दुस्मान जाल्यार रावोन दित. हांव रावतां म्हणजे आज भितरल्यान म्हाका जालांगी जावना. ते तुमकां जालांगी जावना. आतां मुखार वाच बाबा. पूण धैर्य घेया. धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. कोणें जैत वेला? तर जेजू जैत वेला जाल्यार ताका सत मानलो तूं आनी हांव जैत व्हरता गी व्हरिना. आतां कितें आमचें जैत व्हरता? कूड जैत व्हरता गी. कितें जैत व्हरता? आमी ह्या संवसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार आमचो भावार्थ जैत व्हरता. कितें जैत व्हरता? भावार्थ जैत व्हरता. कालचें शिकोवन तुमी आयकलां मग फादर जेरीन दिल्ली. भावार्थ म्हळ्यार कितें? बरो जाल्या उपरांत की बरो जावच्या पयलें? बरो जावच्या पयलें. बरो जाल्या उपरांत भावार्थ न्ही. सारकें आयकून घेया. काल कुरड्याची वपार नियाळतना पाद्र्याबान बरो सांगलें आमकां न्ही गी. कुरडो येता न्ही गी दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हणून. तो पयलें ताणें जेजूक उलो मारलें. दुसरें जेजूक ते सोदून आयले. आनी तिसरें तुका ही करची सामर्थ्य आसा म्हणून पातयेलें. हो भावार्थ. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरो जालय. तुका दिश्ट मेळ्ळी. बरो जाल्या उपरांत भावार्थ न्ही मुगळ भावडीन. बरो जावच्या पयलीं आमी कितें उसा आरता पळय, कश्टान थीर आसा पळय, तो भावार्थ. कश्ट आयल्यार तो काडटलो. पिडा आयल्यार तो काडटलो. दुस्मान आयल्यार तो मुखार रावतलो. ओ भावार्थ. हांवें गदाळारी म्हणचें तें म्हज्या खातीरच म्हणचें. भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतलें. आनी हो भावार्थ गुण जावच्या खातीर आमी इल्लेशे एक पटी काले म्हणटात पळय इल्लेशे पिशां बरी केल्यार कांय तोंदरे ना. इल्लेशे मतीभ्रश्ट जाल्यार तोंदरे ना भावार्था खातीर. कित्याक म्हळ्यार बायबलांत जायते धाकले आसात. एक पळय जेजू उदकाचेर चलोवन वता वय मू. पेद्रू कितें म्हणटा? पळया ताजें पिशेपण पळया. ताका जायना चलोवंक जाल्यार सोमी हांव येता म्हणटा. इल्लें पिशेपण. या अब्रामाक सरेस्वर देव कितें म्हणटा? वच तुज्या पुताक बली दी म्हणटा. वो कितें करता? पुताक व्हरता आनी लांकडाच्या राशीर न्हिदयता सीदा. पळय इल्लें पिशेपण आमकां गरजेचें. आतां दावीद रे ल्हान भुरगो वच आनी गोलियाताक मार म्हणटा. हांव वयता मारता म्हणटा. पळया इल्लें पिशेपण. आनी आतां पळय थोडे सारके आसतात. ओ पिसो खंयचो ल्हान भुरगो. वो कितें करता वचून? केन्ना आमी तकलेन सारकें म्हण चिंता पळया. भावार्थांत आमी इल्लेशे मुखार जायना. इल्लेशे पिशेपण पांघरूनच थोडे मुखार गेलेत बायबलांत. ओ म्हाका जाता. जेजू वयता खंय उदकार चलता खंय म्हाका कित्याक जायना? पळया वय की न्ही. कशें बगता तुमकां? आतां पुरा पिशे जायनाकात. पुरा मतीभ्रश्ट जायनाकात. आमी एक पटी जोक सांगले न्ही. एक भुरगो क्रिकेट खेळटाना बॉल लागून आनेकल्याच्या जनालाचो ग्लास फुटलो. ती धांवन आयली बायल मनीस भुरग्याच्या आवय लागीं. अळे तुज्या पुतान बॉल मारून ग्लास पडलो म्हणून. तिणें म्हटलें तो इल्लोसो मतीभ्रश्ट काले करचे. तिका आयलो राग. मतीभ्रश्ट म्हणून म्हज्या घरचो पडटा तुज्या घरचो पडिना गी म्हणटा ना. मतीभ्रश्ट पूण तितलो मतीभ्रश्ट. आपल्या घरचो पडटा तितलो पिसो तो. तशें आमी तशेंच आसल्यार पुरो. चड मुखार वयचें नाका. आतां देवान तुका आनी म्हाका कशें विंचून काडलां आमी पळया. आमकां विसलां गी? तुका डावट आसा गी? उडोली पाद्रा बांदे कांतार म्हणलें विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय. तुमी थोडी चिंतूंक पुरो ब्रदर स्टॅनींग मात्र विंचून काडलां. तो मलयाळी कांतारी म्हणटा, तेलुगूंती म्हणटा, कन्नडांती म्हणटा. अशें चिंतूंक पुरो थोडीं जाणां. ताका मात्र विसलां की आमकां सगळ्यांक विसलां. हर एकल्यांक विसलां गी. कोणाय तुमकां अशें बगता की देवान म्हाका विंचूना म्हणून? कोणी आसल्यार कोणी आसात गी ताणें म्हाका विंचून काडूंक ना म्हणून? 1 Thessalonians chapter 1:4 देवान हांगा आसल्या हर एकल्यांक आमकां विंचून काडला म्हणटा. 1 Thessalonians chapter 1:4 ऐका. भाव भयणीनो तुमी देवाक मोगाची ताणेंच तुमकां विंचल्यांत. कितें केल्यांत? ताणें आमकां विंचल्यांत म्हूण आमी जाणाव. हा तुमी जाणात गी. हांव जाणा म्हाका विंचून काडला म्हणून. पाद्र्याप जाणा देखून पाद्र्याप तें कोंतारी बरयला वय मू.
विंसून म्हाका काडला कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय. आज तावन पाद्र्याबान बरयला म्हण आमी सांगाना, आमी विंचून काडला म्हण आमकां खात्री जाली म्हण आज आमी सांगता वय मू. सामार्याची स्त्री पळया तुमकां न्ही गे, सामार्याच्या स्त्रीन वचून जेजू क्रिस्ता विशयांतली सुवार्ता त्या गांवांक परगट केली वय मू. ऐकाली ताणी, पूण मागीर कितें जालें, जेजू लाईव गेलो वय मू. लाईव वचून थंय सुवार्ता परगट करतना त्या गांवच्या लोकांनी कितें म्हटलें, आतां तूं सांगताय देखून न्हय, ताज्या तोंडांतली खुद्द आमी आयकले देखून आमी. पूण होडोली पाद्र्याबान सांगलें, पळया ह्या संवसारान ह्या जागाक विंचून काडला म्हणून वय मू. ऐकलें मू. धाकटो याजाक, व्हडलो याजाक, श्रेश्ठ याजाक वय की न्ही, काडला की काडूं ना, विंचून काडला. तुका आनी म्हाका कित्याक विंचून काडला. आज आयच्या वाचपान तुमी आयकलां, तुजी खंत काडूंक, तुजी विळापाची वस्त्रां काडूंक, ताच्या बदलाक संतोशाचो मुकुट दिवंक, सगळ्या प्रत्येक तुजी सोबाय दाखोवंक. आनी कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां, रान कसलो मळो, पिकाळ मळो. संवसारांत आमी विकाळ मळो म्हणलें पाद्र्याबान, पूण विकाळ आसलें कितें जाता, विंचून काडल्या उपरांत तो पिकाळ जाता. एका राना भाशेन मोगळ भावा भयण्यानो. हांवें काल आयकलें, गुगल मॅप घालून एक फॅमिली गेली खंय, सगळी रात रानांत चुकवून आसा खंय, तांकां भायर येवची वाट ना. पळया न्ही, रान म्हणटना कशें तें अमेझॉन रान आसा वय मू, भायर येवंक जाता गेल्यार ना. तशें एक आशिर्वाद तुका आनी म्हाका बसला, ताजें एंड ना. पिकाळ मळो व्हडल्या राना भाशेन म्हणून मोगळ भावा भयणीनो, ह्या खातीर तुका आनी म्हाका विंचून काडला, ह्या खातीर तुका आनी म्हाका विंचून काडला. पूण कालच्या शिकवण्याचें परतून सांगता, पाद्र्याबान सांगलें उतार, तुजी आत्मीक दिश्ट तुका मेळ्ळा जाल्यार मात्र विंचून काडला म्हण तुका कळीत जाता. संवसारी दिश्टेन जी येतना तुका आनी म्हाका देवान विंचून काडला म्हण कळीत जायना. दाखल्या खातीर हांव तुमकां सांगता, बालाम प्रवादी आसलो वय मू, गाडवाचेर बसून वेतलो एक दीस. वस म्हणल्यार गाडाव वचना, गाडाव मुखार रावला. वो वस म्हण मारतना गाडाव म्हणटा, अरे सायबा थंय देवदूत रावला. वो म्हणटा ना कोणी ना, वस म्हणटा. गाडाव कितें म्हणटा, थंय देवदूत रावला म्हणटा. पळया, देवाचो प्रवादी जावनी बालामांक दिसना, कोणाक देवदूत दिसता. तुमी सांगा कित्याक प्रवाद्याक देवदूत दिसना. ताणें आत्मीक दिश्ट होगडायला, स्पिरिच्युअली तो कुड्डो जाला देखून देवाचो दूत ताका दिसना. गाडाव जाल्यार ताका देवाचो दूत दिसता. जेन्ना पळया आमी त्या बालाम प्रवादी बरी स्पिरिच्युअली ब्लायंड जाता, आत्मीक कुड्डे जाता, देवाचें राज, देवाचे दूत, देवाचो पूत ह्या पवित्रत्वाची देणी आमकां कांय दिसना. काली मोगळ बापूळ आनी एक धाकलो तुमकां दिता. दावीद राय आसलो वय मू, ल्हान भुरगो आसतना ताच्या बापायन आनी भावांनी कितें चिंतलें ताच्या विशयांत, वो कांय कामांचो न्हय, निमाणो पुसून घाल्लो पळो म्हणटात. व्हडले पुतपुरो सैनीक, लांब दीग सोबीत, वो कांय फायद्याचो न्हय म्हणून 8 वर्सांच्या भुरग्याक खंय धाडलें तांणी, बकऱ्या बाटल्यान धाडलें. बापायनांनी भावांनी चिंतलें वो कांय कामांचो न्हय, पूण सरेस्पर देव पळया 8 वर्सांच्या भुरग्या भितर एका इस्रायलाचो परफेक्ट राय पळयता. 8 वर्सांच्या भुरग्या भितर इस्रायलाचो एक परफेक्ट राय कोण पळयता, सर पदवेदार देव पळयता. आज संवसार तुका आनी म्हाका कितेंय म्हणूंक पुरो, ते मोतींत घेनाकात. देव तुज्या विशयांत व्हडलें प्लॅन घालून आसा. देवाची प्लॅन आमकां दिसना. तूं स्पिरिच्युअली चलतना, आत्म्याच्या बळान चलतना मात्र तुका उगडापें जाता. देखून काल फादर जेरीन सांगलें तें उतर तुका आनी म्हाका सेवंत आसलेल्यांक शिकोणदारांक आमकां ह्या लोकांक भारी गरजेचें. संवसारी रितीन तुका आनी म्हाका देवाची योजना कळीत जायनात. स्पिरिच्युअली ब्लायंड जाल्यार प्रवाद्याक एक देवदूत दिसना, गाडवाक दिसलो मोगळ बाबा भयण्यानो. पळया इसाया प्रवाद्या विशयांत, इसाया प्रवाद्याक त्या काळार संवसाराचो लोक कितें म्हणटलो जाणान की, ओ एक मेळ्या वांटाचो मनीस म्हणटले. कितें म्हणटले, मेळ्या वांटाचो मनीस म्हणटले. पूण सरेस्परा देवान इसाया प्रवाद्या विशयांत कितें म्हणलें, तूं म्हाका भोव मोलादीक म्हणटा. सरेस्पर देव ताका. मागीर पळया ताका विंचून काडलो, प्रवादी केलो. देवाक पुरा कळीत आसा कोण कसो म्हणून. 6व्या वसरांत वेताना तो खुद्द सांगता, आमी एक मेळ्या वांटाचो. ताच्या तोंडान ताणें विचारलें. देव परतून ताचो अभिशेक करता.
पळया पयलीं एक ताका विंचून काडिल्लें जेन्ना पाताक वळखता चूक वळखता बदलाता सोमी हांव एक मेळावंडाचो मनीस म्हूण सांगता ना परत्यान ताजो अभिशेक जाता. सरस्वरा बसत कोण वेतलो म्हणटा तो कितें म्हणटा ऑलरेडी ताणें थंय 5 स्वर जाल्यात ताका आपोवणें जालां पुरो जालां जाल्यार दुसऱ्या फावटी ताका अभिशेक जाता. जेन्ना तूं मन बदलिताय तूं पातकी म्हूण वळखताय तुजो परत अभिशेक जाता परत देव तुका उबारता सेवेक. आज तुका एक मन कित्याक बदलाची परत तोखलिता जावं पुरो पडले आमी संवसाराच्या फाटल्यान गेल्या परत परत तोखलिता परत परत तो तुजो आनी म्हजो अभिशेक करता. पळया गूण जायची कूड न्ही गूण जायचे कितें आत्मगूण जायचे आत्मीक दिश्ट मेळाचे मोगाळ भावा भयण्यानो. ते दाळा तुका खंडीत कळटा देवान म्हाका विंचून काडलां ताज्या सेवेक विंचून काडलां आनी आज तूं बसून आसाय ती सेवा करनासाय हांव उलोवन आसा सेवा करनासाय तूं आयकोन आसाय सोम्याची साखरी करनात आसाय. आनी व्हडोली फादर जेरी सांगलें तुमच्या बऱ्या मना वरवीं हें बरें काम ही सुवार्ता कसली बोळादीक जाला म्हूण सांगलां मो. पळया सांपाल म्हणटा आमचे सांगता तुमी सगळीं भागीदार म्हणटा ह्या सुवार्तेंत. आतां तुमी आयकतलीं ना जाल्यार कोणाक उलोवचें सांगा न्ही. पळया न्ही गी म्हजो कितलो सहकार तितलो तुमचो आसा गी ना. पळया खाली उलयल्यार पुरो गी आयकतले जायचे न्ही गी. परत वास बाबा ते उतारेक भोव गरजेचे कोणी तुमी आसकत न्हय म्हाका देणी ना अंत म्हणा नाकात. पळया देवान विंचून काडलां तुकाय लास्ट बसल्या तुकाय भायर आसल्या तुकाय न्हिदल्या तुकाय मन भायर गेल्ल्या तुकाय. आतां कोणी न्हिदोनात न्हिदल्यात म्हूण सांगचें न्ही जाल्यार एक धाकल्या खातीर सांगचें न्हिदल्यार तुका देवान विंचून काडला तो न्हिदला म्हूण देव सोडिना. परत वाच बाबा भावा भयणीनो भावा भयण्यानो तुमी देवाक मोगाची तुमी देवाक भोव मोगाची ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हूण आमी जाणाव म्हूण आमी विंचून काडला. उडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही हांवें कोणें तुका म्हाका विंचून ना कोणें विंचून काडला तुका म्हाका जेजून विंचून काडला. कित्याक विंचून काडला न्हिदूंक फळ दिवंक आयकोना गी सकाळीं. आतां परत्यान तें उतारां वाचयना तुमकां विंचून काडला तुमी वचून कितें करीचे. पाद्र्याबान सांगलें बसचें न्ही म्हटलें वय मो आज कितें करचें हें टॅक्नॉलॉजी चडला गूगल आनी हें कितें न्ही ऑनलायन झूम म्हणून आज बसल्या कडेनूच आसात. देवान म्हळ्यार उठोन वचाचें आनी फळ दिवची म्हणला त्या खातीर विसला म्हणला. आज बसल्या कडेन पळया पार्सल जेवाणी येता पाद्र्याबाची शिकोवणी बरी पार्सल येता. ते एक सिस्टम केल्ली काल्या खातीर कोरोना आसलें लोकांक भायर येवंक नासलें पोलीस आसले दांडे मारतले म्हण केल्लें. आतां तांकां भुंग्याक हांगात तें पार्सल वचोनूच आसा पार्सल जेवन ते बरी बसल्यात. पूण देवान म्हणल्यार बसचें उठोन वचोन फळ दिजे म्हणटा. पळय हांगा हांव आतां घराच आसलो जाल्यार हांगा येवन हें उतर दिल्ल्या वरी तुमचो भावार्थ घट जाता की जायना. तुमी एक साक्ष दिल्ल्या वरवीं अनेकल्याचो भावार्थ घट जाता की जायना. तूं एक कंतार म्हणल्या वरवीं अनेकल्याक एक प्रेरण जाता की जायना. उठोन गेल्ल्या वरवीं कितलीं कामां जातात पळया बसल्या वरवीं जायना. जेजूय बसलो जाल्यार बापाची वळख जाता आसली की ना बसोना. ताणें शिसांकी म्हणलें वसा आनी ताणेंय म्हणलें म्हजो बाप व्हरता तशें हांवें वावर करता म्हणलें. ताका गोत्त आसा ताकाय विंचून काडलां. पेद्रूचें पयलें पत्र वचवर 1:20 बोळ जेजू की देवान विंचून काडलें ह्या सेवे खातीर. संवसाराचे स्थापने आदींच संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो. ताका म्हळ्यार कोणाक जेजू क्रिस्ताक सोम्याक देवान विंचल्लो ह्या सेवे खातीर आनी उगडापो केलो 2024 वर्सां पयलें आरंभा पयलेंच ताका विंचून काडला. पळया पूण लोकांची दुर्गती म्हणटात पळया लोकांची दुर्गती म्हणचें पिलात राय पिलातान जुदेव लोकांक विचारलें वय मू जेजू की मुखार दवरलो बाराबासा की मुखार दवरलो. सांगा तुमकां कोण जायचे गी विचारलें. कितें म्हणलें लोकांन बारसाबास जायचे जेजू आमकां. पळया आज ह्या संवसारांत हे उतार कितलें खरें पळया. सांत जायचे भक्त जायचे पुणशेतान जायचे सगळें जायचे रिती रिवाज जायचे पण सोमी आमकां नाका. पयलें तावनी रिवाज आयला मर्डर करतलो आमकां जायचे रेप करतलो आमकां जायचे रॉबरी करतलो आमकां जायचे जिवीत दितलो आमकां नाका. जिवीत दितलो आमकां नाका. तुमी परनासोल्यांत आयकलां न्ही गी सुरेस्पराची भिरांत धरतल्याचेर सुरेस्पराचो आशिर्वाद म्हणटात वय मू.
आतां सरस्वतीची भिरांत म्हणल्यार मोगाळ भावा भयणीनो कितें म्हण तुमी चिंतात आशिर्वाद केदाळा जाणान गी आतां घोव आनी बायल आसात भुरगीं आसात वय मू घोव बायल भुरगीं इगर्जेक वयताना सांगाता वसाजे रेतेरीक येताना सांगाता येयची देवाचे उतर आयकतना जाता तितले आमी सांगाता येताना आशिर्वाद आमचेर उणें गी चड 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 जेजून 5,000 लोकांक जेवण दिलें वय मू 2 मसले आनी 5 उंडे 2 मसले म्हळ्यार घोव आनी बायल 5 उंडे म्हळ्यार तुजी 5 पळया आशिर्वाद आसा आशिर्वाद देवान धाडला विंचून खाण तूं विंचून धाडला ताका तूं आपणाचो कर आशिर्वाद तुज्या घरांत जाकेवा बरी देखून आमी म्हणे विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय पळया वडोली फादर जेरीन सांगलां देवाक आमची एबिलिटी नाका अवेलेबिलिटी जायची कितें जायची एबिलिटी म्हळ्यार आमची देणी अवेलेबिलिटी म्हळ्यार आमचें हजारपण तुजें खालतेपण जायचें सोम्यांक तुवें 1000 आसाची ताचे मुखार ताचे सांगाता देणी नाकात जाणवाय नाका शिकोवण नाका सोम्यांक सोम्या तितलो व्हडलो मेस्त्री कोणी आसा गी शिकोवणदारांत ताका आमच्या शिकोवण्याची गरज ना आमी ताका खालतें जाल्लें ताका जायची तुवें तुजें हजारपण ताका जायची हें ताका जायची देखून देवान विंचून काण तुका आनी म्हाका दिला मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी कित्याक दिला आत्मीक आशिर्वाद जोडूंक दिला म्हणटा कित्याक दिला क्रिस्ताक कित्याक दिला आत्मीक आशिर्वाद आत्मीक देणी तुवें आनी हांवें जोड घेवचें म्हणच्या खातीर दिला म्हणटा ऐका एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 1:3 तान मुखार वाच पयलें 3 वाच अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सम्या जेजू क्रिस्तचो बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत कशें भरल्यांत कितें दिलां ताणें आमकां सर्गींची आत्मीक आतां देणी म्हणल्यार कितें आत्मीक देणी म्हणल्यार कितें आत्मीक आशिर्वाद म्हणल्यार कितें आतां तुका एक भुरगें जालें आत्मीक आशिर्वाद गी तुवें घर बांदलें आत्मीक आशिर्वाद गी तुका तुवें कार घेतलें आत्मीक आशिर्वाद गी हें आत्मीक आशिर्वाद न्हय आत्मीक आशिर्वाद कितें म्हण कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां ती पवित्र देवाक म्हाका वळखात येयली हें आशिर्वाद आसा तुका आनी म्हाका तुमी एक 50-40 वर्सां पयलीं आमकां खऱ्या देवाची वळख आसली गी जेजू कोण म्हण कळीत आसलें गी पवित्र आत्मा कोण म्हण कळीत आसलें गी हें कांय कळीत नासलें आज जें तुका कळीत केलां पळय हेंचो आत्मीक आशिर्वाद तुज्या आनी म्हजें हें व्हडल्या आत्म्याचें देणें कित्याक म्हळ्यार आत्म्याक कोणें धाडुल्लो म्हूण कळीत जाला आत्मो खंय वचून पावतलो म्हण आज आत्म्याक कळीत जाला हें आत्म्याचें देणें आनी आत्म्याचें आशिर्वाद कार मेळ्ळें आशिर्वाद न्हय लॉटरी उठली आशिर्वाद न्हय एक भुरगें जालें ना जवळीं जालीं तें आशिर्वाद न्हय म्हजो एकलो फ्रेंड मेळ्ळो फाटल्या दिसांनी सुमार तेंपा उपरांत मेळ्ळो कसो आसा एंड्रू बरो आसा बाबा तूं कसो आसा म्हटलें बरो आसा मागीर काजार जाला कितें वय काजार जाला म्हटलें कितलीं भुरगीं म्हळ्यार एक भुरगें आसा म्हळ्यार चेडूं भुरगें म्हटलें एकच रे केन्नाय 2 आसा जे हाताक हात धरून येतात खंय कशें येतात 2 आसल्यार हाताक हात धरून हांवें सांगलें हाताक हात ताका ना तो तेंचे तुजो हात धरून येता म्हणलें आज थोड्यांक देणी म्हळ्यार कितें 2 भुरगीं आहात गी देणी 3 गी उडली 5 गी 12 गी क्रिकेट टीमच्या कळोवपा बरें 12 बरें भारी व्हडले आशिर्वाद तें आशिर्वाद न्हय मोगाळ बाबा भयण्यानो आज तुका खऱ्या देवाची वळख जाला तें सॉरी बाबा रिक्षान सकाळीं आमकां काणी दिलें वय मू जॉबा विशयान सांगलें मू आयकलें गी तुमी कशें आयकलें जॉबाक देवाची भिरांत आसली मागणें आसलें पूर आसलें पूण भुरग्यांक सांगनासलो एकलोच करतलो पूण तो उरलो भुरगीं कितें जालीं देवान सांगाचें आसलें तुका आनी तुज्या भुरग्यांक सैतान हात लागयना म्हण सांगाचें आसलें वय मू तशें जालें गी जावना आज तुका मात्र न्हय तुज्या भुरग्याक तुज्या कुटुंबाक आमकां हर एकल्यांक हें कळीत तेजे आत्मीक आशिर्वाद म्हळ्यार खऱ्या देवाची वळख ताणें म्हणलें भावान सरस्पर एकलोच पूण एका थंय ते 3 जाण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हें कळीत जाल्यार तूं ताज्या तितले व्हडले आशिर्वाद ना म्हजे लागीं तितले कोरड नात पूण म्हजे लागीं आत्मीक आशिर्वाद आसा म्हाका देवाची खऱ्या देवाची वळख जाला सडोंदराची म्हाका कोणें सुटयलां आनी खंय आपण व्हरता तें म्हाका कळीत जालां ही आत्मीक आशिर्वादां न्ही आतां तरणाटी भुरग्यांक आनी कितें भुरगे ओलिशा वाचले वय ह्या प्रायर ताका खऱ्या देवाची वळख जाल्यार ते चुकोवन पडात गी ते वाट चुकात गी वांगडी तिंगडी जिणी वांगडी तिंगडे मार्गार ते वसात गी ना आत्मीक आशिर्वाद ताजी आवय बापाय भागी भुरगीं
भुरग्यांक देवाची वळख जाल्यार आत्मीक आशिर्वाद आत्मीक देणी तरणाट्या प्राय वाट चुकची नात सरेस्पराचो आशिर्वाद तांचेर आसतलो आज हें जोडूंक प्रयत्न करा तुमच्या भुरग्यांक हें दिवंक प्रयत्न करा संवसारान जिवच्या खातीर इल्लें शिकप जायचें गरजेचें पूण उतार वाचले गी उतार आयकले गी इल्ली शिकोवण आयकले गी म्हज्या दुवेक हांव विचारता घरा ना जाल्यार शिकोवण आयकताय गी बायबल वाचताय गी म्हजो कायदो विचारचो एक एक वय म्हणटा खंयची शिकोवणी हांव नांव विचारता हें इल्लेशें सांग म्हणटा कितें सांगलें म्हणून ना जाल्यार म्हाका लव मांकोड करून घेवन तशीं आज आतांची भुरगीं बाबा बाबा खंयचें नांव कितें विचारचें मागीर अशी अमकें नांव इल्लेशें म्हण सांग म्हणचें ब्रदर विजय बरोबर सांगता हांगा देवाचें तर आयकलें विचारता आयकलें म्हणल्यार एक म्हणी सांगा म्हणटा आनी कितें सांगतलो आयकना जाल्यार आतां तुमकां जाल्यार सांगतात काल म्हण सांगतात आत्मीक आशिर्वाद तो देव आमच्या सांगात आसा गी ना आत्म्या रुपार आसा गी ना आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखताय बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भरमोजा काळजा आतां मुखार ऐका आरंभाक देवान बापान क्रिस्ताक विसलो आतां त्या क्रिस्तातय आमकां सर्वांकी विसला मुखली वळवाची ऐका ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथाबीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तातय ताणें आमकां विंचल्यांत पळया संवसाराच्या आरंभा आदी क्रिस्ताक आनी हे सगळें स्थापन जावच्या आदी आमकां आनी कित्याक विसला आमी भाग्यवंत आयच्या वाचपान तुमी आयकलां पाद्र्याबान सारको नियाळ दिला आमची मनां कितें जायची बदलाची मोगाळ भावा भयण्यानो देवाचे येणे आमचे थंय जायचे वांकडी तिंगडी वाट नीट जायची त्या येण्याक आमी तयार जायची जुवांव आयिल्लो पळया हांवें सुटल्यार मात्र देंवचाराच्या हातांतले तुमकां हांवें सोडूंक जाता ना जाल्यार हांवें सोडूंक तुमकां हें सारकें चिंतून पळया पावल आनी सिलास बंदेंत आसले वय बंदेंत स्तुती करताले स्तुती करता करताना पयले सांकळे तुटलेले कोणाचे हेरांचे गितांचे पयले तांचे तुटले मागीर बंदेंत आसल्यांचे तुटले सारकें समजून घेया पयले नित्यवंतपण प्रामाणीकपण म्हजें थंय येजे तेन्ना मात्र हांवें तुमकां त्या विशयान शिकोवन दिवंक जाता म्हजो बांदपास गेल्यार मात्र हांवें तुमचे बांदपास काडूंक जातात म्हजो आत्मो सुटला जाल्यार मात्र हांवें तुमकां सोडूंक जाता ना जाल्यार पयलें पावल आनी सिलास सुटले उपरांत बंदेंतले सुटले बंदी सुटले दारवाटे सुटले सगळें सुटलें आमी सुटाची तुजी बायल भुरगीं सुटाची जाल्यार तुवें पयलें म्हालगड्यान कुटुंबाच्या यजमानान पयलें सुटाची ताच्या हातांतलें आज कित्याक म्हजें कुटुंब शांतींत आसा समाधान आसा संतोशांत आसा हांव सुटलां म्हजें कुटुंब सुटलां आयकलां न्ही गी सौम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार तूं आनी तुजें सगळें कुटुंब बाचाव जातलें तूं सुटाचें पयलो हांवें सुटाचें पयलें न्ही जाय की आमची परीक्षा पळया बरें खावंक जेवंक बरी भलायकी आसतना आमची परीक्षा जायना न्ही जाय की आमची परीक्षा जावची केदाळा इल्ले कश्ट आयिल्ले वेळार वय पावल आनी सिलासी बंदेंत आसले अनेका जाग्यार आज आमी आयकलो जू आमी बंदेंत आसलो वय की न्ही ह्या दोगांय ते तुमकां काय आमी फरक दिसता गी कितें फरक दिसता पावलूचेर आनी सिलासाचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार तांणी सौम्यांची स्तुती केली आनी त्या कश्टांतले ते सुटले पळया जुवांक जेजू खातीरच धाडिल्लो जेजू खातीरच जल्म मारलो ताच्या खातीर ताका तयार केल्लो ताजेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताणें म्हणलें येवचो आसा तो तुंच गी ह्या अनेकल्याची वाट हांवें पळयची तुजेर कश्ट आयल्या वेळार तूं कळचो कोणाचेर विश्वास आसा गी म्हणून जुवांव ताज्या खातीर आसलो ताज्या खातीर धाडिल्लो ताज्या खातीर आवयच्या गर्भान ताका तयार केल्लो मनीस कश्ट येताना विश्वासिना येवचो आसा तो तुंच गी ह्या आनी कोणाची वाट पळयची पावल आनी सिलासा बरी कश्ट येताना त्या सोम्याक सांगाता घेतला तूं सोडताय तुजें खोटेपण सोडता अनितिवंतपण सोडता कित्याक आज आमी आयकलां तुज्या नितिवंतपणा वरवीं तुका शांती मेळटली आनी तुज्या प्रामाणीकपणा वरवीं तुका महिमा लाभतली देवाच्या पवित्र देवाच्या उतराच्या बळान हें जातलें होडोली फादर जेरीन सांगलें हें उतार आयकूंक खंय खंय तावन येतात तो भाव कुमटातावन वय पळय आमकां हांगा कितें निमलकितान येवंक जायना कुमटातावन येवन आसा गोंयांतावन कोप्पातावन सुरतकालतावन दुबयतावन आनी भाव कुवेडतावन कितल्या पयस गांवांत तावन
कित्याक मना नितळ जायची, मना बदलाची. कुवेटचे दिराम तुकाले म्हाका सुटका दिनात, दुबयचे रियाल तुकाले म्हाका सुटका दिनात, सोम्यांचे उतार तुकाले म्हाका सुटका दिता, सुटयता. कित्याक विंचून काडला? तयार जावंक. पळय आमचो परत जल्म तिताचे पत्र बसवर 3:5 वेळा का तिताचे 3:5 कितें म्हणटा? ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मारिफात आणि पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली. सडवण केदाळा फावो जाता? पुनर्जल्मा मारिफात आणि पवित्र आत्मा दिता त्या. पळया सडवण कशी आसा तुका आनी म्हाका? हांवें तुमकां सोडयला म्हणल्यार तूं सुटा नाही. पळया मनीस कितल्या फावटी जल्म जाता म्हाका सांगा? मनशाचो जल्म कितल्या फावटी? एकच फावटी 2 फावटी मनीस 3 फावटी जल्म जाता. कितल्या फावटी जल्म जाता? डावट आसा गी? एक आमच्या आवय मुखांतर एक जल्म जालो गी. दुसरो जल्म जेजू निकोदेमाक सांगले वय मू तुवें नव्यान जल्म मारल्या खरी ते सर्गींच्या राजांत रिगोंक. आतां नव्यान जल्मचे म्हळ्यार सोम्याचें उतार आयकोन सत मानून तुवें जिवचें. हो जल्म आतां खंयचो तुजो? दुसरो नवो जल्म. आतां तुमी आमी सगळीं आसा हांवें आसांव गी ना? हांव आसा, तुमी आसात गी? नव्यान जल्म जाला गी. सोमींच सोडोनदार म्हणून सत मानला गी. तोच येवन आपोवन व्हरतलो म्हणून सत मानला गी. हो नवो जल्म. तेज्या पयलीं आमी ह्या जागाचेर बातम्यो आसा वच्चो आमकां व्हरता म्हणून वय मू. तिसरो जल्म खंयचो गी म्हणल्यार आतां ही कूड हें मरण जाल्या उपरांत आनी एक पुनर्जल्म आसा गी ना? कितले जल्म जाले? कितल्या फावटी आमी जल्म जाता? काल म्हळ्यार एकच म्हणटात हांव एकच तरेन घट्ट रावल्या ती. कितल्या फावटी मरता सांगा? मरण कितल्या फावटी आसा? 2 फावटी आसा. कितल्या फावटी मनीस मरता? एक फावटी कुडीचें मरण आनी दुसरें मरण फादरजेरीन गेल्या त्या हप्त्यान सांगला. खंयचें तें मरण? आत्म्याचें मरण. पळय देखून देवान तुका आनी म्हाका कितें केलां? विंचून काडला. विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका काळजान म्हज्या रावलाय. ही विंचवण आनी आपोवण्यांत भद्र रावा म्हणटा सांग पावल. कितलें जाता तितलें सुवार्थ आयका, देवाचें उतर आयका, भावार्थान जियेया आनी एकामेकाक साक्ष दिया. मोगाळ भावा भयण्यानो, उगडापणाच्या बुकान तुमी आयकल्यार देवचाराचेर आमी केदाळा जैत व्हरता जाणान गी. शिळेच्या रक्तान आनी म्हालगड्यांच्या साक्षे वरवीं देवचाराचो नाश केलो, सैतानाचो नाश केलो म्हणटात. त्या खातीर तुमी मोगाळ बाबळीनो शिळेच्या रक्ताचेर विश्वास दवरा आनी साक्ष जाया देवाक. ह्या वरवीं खोट्या संगतीचेर आमी जैत जोडटले. आमेन आमेन. यांचा आशीर्वाद यांचं बेसाव देव तुझ्या म्हणजे सोबाय दाखयतलो म्हणला तो खंडीत दाखयतलो. यांचं भाग तुका आनी म्हाका फावो जावन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.